तरी फुडें सरली, स्वताच्या पांयार फुडें सरल्या उपरांत एक संवसाराक खंय तरी हातभार लागतलो हें तेंचें इंटेन्शन आसा. आनी आमची थोडीशीं बायलां आतां शेतां सुद्दां करपाक कमी येयल्या. पूण हो बिझनेस आसा तो कसो बसोन बिझनेस आसा. कांय तांकां कोंबड्यांक सोडली, हें केली, खावड घातली, हें केली, तेजेर तांकां इन्कम म्हणजे कशें जी ती तांतयां घालतली ते तुमचे जे कितें तेंची कॉन्सन्ट्रेट आसा पळय ते रेटीन ते तुमी जर विकपाक रेडी आसात जाल्यार ते तुमच्या कडल्यान येवन व्हरतले. म्हणून तुमी अशी फुकट दिल्या म्हणजे अशी तेंची हयगय करप ना. तेंची कॅर घेवन तांकां जाता तितली सांबाळून जाता तितलो ती बरे तरेन उरता आनी कितली तांतयां ती दिता पळय तुमकां आनी तुमकांच इन्कम गावतलें हें इंटेन्शन घेवन तेंच्यांनी हो हांगासर आमच्या ग्रामीण भागान हो हांगासर प्रोग्राम दवरला. ताका आमच्या डोनर फंडनिसाक मनाक आयिल्ल्या सगळ्यांच्या वतीन देव बरें करूं दिता. आनी तेंचे खुबश्यो संस्थांनी ते हेल्प करतात आनी खुबशे तेंचें नांव अख्ख्या गोंयभर नांव आमी आयकलां. पूण आयज प्रत्यक्षान तेंचें आमकां दर्शन जालें म्हटल्यार सगळ्यांक आमकां एक मोठें आमकांय खबर नासली तेंचें अशें काम आसा म्हणून. जें आमचो लुपीन आमचो आसा फ्रांसीस फर्नांडीस लुपीन संस्थेचें काम आमच्या गांवांत हें करता. कितलींशींच वर्सां ग्रामीण भागांत ते काम करता. तेंच्यांनी आमकां हांगासर गांवांत येवन हांगा मेळोवन दिले. लुपिनाची आमी कितलीशींच स्किमी घेतल्या सगळ्यांक खबर आसा आनी जे गरीब लोक आसा ते वेचून अशें काडून तेंच्यांनी हांगासर हे अशे प्रोग्राम घेतात आनी तेंच्यांनी सायड बाय सायड अशे बाकीच्या संस्थांक कॉन्टेक्ट करून आनीक जे कितें तुमकां बेनिफीट बायलांक मेळोवंक शकता हें इंटेन्शन तेंचें घेवन ते आयज हांगासर प्रोग्राम बारीक बारीक करता आनी तुमची उपस्थिती तुमची सदांच आसता. म्हणून तांकां एक वेळ बरें दिसता म्हणून ते आमच्या मदीं परत परत येवन आमकां ह्यो स्किमी दिवपाचें काम करता. आनी सगळ्यांक वेलकम करता आसतना हे स्किमीचे डिटेल आमकां सांगच्या पयलीं सगळ्यांचे आमी बारीकशे फूल दिवन आमी सगळ्यांचे गेस्टांचे वेलकम करता. आमचे एनिमल हजबंडरीचे ऑफिसर हांगासर आसा तांकांय हांव आयच्या कार्यक्रमाक वेलकम करता. चडशे आमचे गायीकार आसा ह्या तांकां सगळे चडशे वळखात एनिमल हजबंडरी ऑफिसर आसात ते. जर तुम्ही इंटरेस्टेड आसा कितें एनिमल हजबंडरीचो टूल्स स्किमी घेवपाक जाल्यार ते तुमकां गायडलायन दितले. तुम्ही तेंचे कडेन जे कितें आसा ते इंटरप्ट करून तुम्ही तेंचे कडेन उलोवंक शकता. आयच्या कार्यक्रमाक सगळ्यांक वेलकम करता आसतना तशेंच शाब्दीक वेलकम जाल्ले आसा तशें फूल दिवन हांव सगळ्यांचें स्वागत करता. आमचे एनिमल हजबंडरीचे ऑफिसर श्रद्धेश नागवेकर फर्नांडीस सातेरी विवोचे चेअरपर्सन हर्षा परब, अन्नपूर्णा विवोचे चेअरपर्सन बबिता परब, तिथे एक सरपंच स्मिता कलंगूटकर काय वेलकम करता. आयचो प्रोग्राम चड लांब फ्रांसीस सर काय वेलकम आमचो अजून जावकर जो आमकां सदांच आमचो तेजो सहकार्य आसता ताका एक फूल दिवचें अशें रिक्वेस्ट करता. Rudy, he's a farmer. अशें म्हणजे फार्मर आसा जे डिस्ट्रिब्युटर आसा सगळ्यांक आमची मॅडम तुमकां खबर आहा मॅडम प्रोग्राम जायना ऑन द स्पॉट. थँक्यू मॅडम. आयचो प्रोग्राम लांबय नासतना हांव आमचे डोनर फर्नांडीस जेंची संस्था खंय मेरेन पावल्या आनी तेंचें कितें काम आसा आनी कोंबड्यांचें कशें कितें काम करप कितें करप ते एक 5 मिनटां भितर तुमकां सांगतले. आमी सांगोळटाचे बार्देस आमी जाणटे मनशाक पळयता घरा म्हणजे 250 बेड आहा, 180 लोक आहा आनी चडशो तो 180 लोक जे आहा ते सगळे हे गोंयकार जे मोठे मेंटल डिसेबिलिटी कोण मेंटल आहा तांकां पळयता आमी. सो आमी खूद आमच्या घरान कोंबयो आहा, बोकड्यो आहा आनी पोरसूं लायल्या आमी जे खूद ते आमचेच घराक चलता. सो आमी हय चिंतले की आतां
लोक जे गांवांत रावता न्हू तांकां तरी कितें सोर्स ऑफ इनकम मेळटा कितें तरी मेळोंक जाय. सो आमी चिंतलेलें आमी तांकां पयलें कोंबयो दितले. पूण सद्याक आमी डिपार्टमेंटा कडेन ट्राय करता कोंबयो हाडपाक पूण आमकां मेळोंक ना. सो आमी प्रायवेट फार्मरा कडेन विकते घेतले आनी आमी चिंतता की कोण गांवांत आहा जाल्यार तेंच्यांनी तर कोंबयो पयल्यो कित्याक आमच्या घरान एक 12 कोंबयो आहा. आमकां डेली 500 तांते मेळटा डेली. आतां 7-8 वर्सां जालीं आनी तोच तांतये आमी पिला काडटात. सो ते आमी शिकले पूण आमी तेजे लेवलीचेर करूंक जायना कित्याक ते आमचे घर ते तो फार्मर तो. सो आमी कितें दिसलें की गांवांत तर लोक 5-5 कोंबयो तर आमी दीत आनी त्योच 5-5 कोंबयो जेन्ना पिला तांतयां येतली काय जेन्ना ते पिला तुमी बसयतली म्हणजे पिला भायर सरतली तेन्ना तुमकांय फायदो आमकांय फायदो कित्याक त्यो पिला आमी तुमचे कडेन विकते घेवन दुसऱ्याक दिवंक शकता कित्याक पिला ना गोंयांत पिला ना न्हू आनी 2 वर्सां लागतली पिला येवपाक. सो आमकां होच सिस्टम तर करीत गांवांनी तो सिस्टम करीत त्या 5 तुका तो 2 तर पिला मेळ्ळी तर 2 पिला आमकां वीक फुकट मागिना आमी ते घेतले आनी कोणाक दितले. तो आमी तो 2 वर्सांनी हे तो चलयत आख्खे गोंयांत काय आमकां तो 10,000 पिला मेळत जाल्यार आमी 10,000 पिला लोकांक दिवंक शकता. सो 10,000 म्हणजे 2,000 फॅमिलीक 5 पिला मेळटली 10,000. त्या 10,000 पिलांतले आमी कितले पिला काडूंक शकता एक 8,000 4,000 3,000. सो तितल्या पिला तर वाडत जाल्यार भायले जे चिकन येता काय भायले जे आमी डिपेंड करता ते आमी कमी करूंक शकता. दुसरें कित्याक जे तांते आहा ह्याच गांवांत आतां आमी गांवांत वयता म्हणजे कितें वाड्यान वयता. सो तांते तर आहा डेली तांते आमी रेडी आहा घेवपाक डेली आमचो एक मनीस हांगा तो डेली येतलो पयशे तितलो तांते घेवन वयतलो. सो तुमकां कॅश ऑन द स्पॉट मेळटली. सो तुमकांय पयशे ते तांते आमी घेवन आमी कोणाक विकतले गांवांत सिटीन काय कोणाक जाय तांते पण हांगा तो रेट कमी आहा थिंगा रेट सगळे आसा कित्याक आमी जे खर्च करता तो आमकांय पयशे रिकवर जावंक. सो दोनूय वाटेन फायदो आहा एक फार्मराक फायदो एक आमकांय फायदो. सो ताका लागून हो पयलो आमी प्रोजेक्ट चालू केले. फुडल्या म्हयन्यान खंय पिला मेळटली जितले पिला तो आमकां दितलो तितले पिला आमी वाडटले. ओके आतां तो फार्मर आतां रुडी आतां दोन उतरां सांगतली तुमकां ती पिला कशें पळोवपाक. हॅलो हांव सांगोळडाचो. तर आतां कोंबड्यो तुमी कितले हाडून सगळ्यांनी पोसले आसतल्यो. आतां मातशी आमची पिलां मातशी बारीक आहा. तर आतां पावस येतलो पावसान तांकां डायरेक्ट भायर बी सोडनाका मातशी फाटल्या पोनाक बी घालून दवर. आनी आतां आमची पिलां फिडार आहा. आमी तांकां जो फीड हाडला तुमकां 1 किलो दितले आनी तांकां डायरेक्ट तुमचे कितें आतां एकच वांगडा चालू करना इल्लें फीड घाला इल्लें तुमचें घाला हळू हळू हें कमी करा तें चड करा मागीर ती जातली. मातशी पेट्यां कडेन बी सांबाळ आमची मातशी ती ही स्लो पिलां तांकां रोखडे पेटे बिटे रोखडेच घासवून जाता. आनी दुसरें कांय ना केन्ना वखदां इल्लो कांदो बिनो मातसो कातरून घातल्यार ती बरी उरता. दुसरें कांय ना. आनी आतां ती एक 6 म्हयने म्हटल्यार जातली सारकी आनी घालपाक. आमी कोंबड्यो अजून काय सारकी आमकांय कळना ती कितें गावता तेजेर आसा. मक्के चड ना आमचे हेंकां मक्के येना चडशी अशी गरमेनूच चडशी मरतात. हय ताका मक्के बी वखद बी येता ट्यूब बी येता तो मातसो लावचो पडटा. भायर आतां सद्याक खंय भायर सोडनाका फाटल्या पोनाक पिंजरान बी दवर मागीर तुमी आनी फुडल्यान जाल्यार मातशी भायर मातशी व्हडली जाली काय सोडपाक जाता. वॅक्सिन बी काय वॅक्सिन ना आतां एक वाडलेलो. त्यांच्यापासून संरक्षण करपाक जाय कित्याक आमी जितके प्रोडक्शन वाडयतले तितकेच आमचे कडेन फुडें आसतली कोंबडी. ओके आनी वॅक्सिनाचें तशें म्हटलें वॅक्सिन जर करपाक जाय तुमी तुमच्या लोकल जी डिस्पेन्सरी आहा तुमची आतां चानल डिस्पेन्सरी लागता थंय कॉन्टॅक्ट करून तुमी वॅक्सिन अवेल करपाक शकता. आतां तुमी म्हाका दिसता RD मारून दिला लास्ट टायम मारला. ओके नेक्स्ट जे कितें वॅक्सिन आहा पळय तुमी जर तांकां कॉन्टॅक्ट केले जाल्यार आमच्या थ्रू ते अवेलेबल जातले आनी ते तुमकां बर्डांक दिवपाक मेळटले. तशें जाता बर्डाची जी वॅक्सिन आसता पळय ती 100 डोस येता एका हितून.
सो तितके फार्मर एक जावंक जाय. म्हणजे जर आमी 100 डोस हाडले आनी 2 फार्मर म्हणटा आमचे 10 कोंबडी आसा तांकांच मारत, सो ते हे जायना. सो ते एक मातशें करा जेणे करून प्रोडक्शन वाडटलें. आनी तशें सरान म्हटलें की तांतयां विको ते घेता म्हणटा स्वता. सो तुमकां विकपाचें आनी टेन्शन ना, डायरेक्ट तेंचे कडेन कॉन्टॅक्ट दवरा आनी तांकां सप्लाय करा. सो ते तुमच्या घरान एक इन्कम सोर्स येतलो. आनी प्रोडक्शन वाडोवपाची ट्राय करा जेणे करून आमकां भायल्यान शेतांचेर हाडपाची गरज पडची ना. आणि कितें तुमकां जर विचारूंक जाय जाल्यार तुमी विचारूंक शकता, नाल्यार आमी प्रोग्राम डिस्ट्रीब्यूट करुया आनी वायंड अप करुया. कितें विचारतले जाल्यार विचारा. बेसिकली एक स्ट्रेसरॉक म्हणून लिक्विड येयला. स्ट्रेसरॉक म्हणून लिक्विड येता आमचे ते कोंबड्या हाडून घाला.